केंद्रीय घरमंत्री गोयात येऊन मुख्यमंत्र्या उत्तर देऊन गेल्या उपरांत दिल्लीसावन उवारग्रस्त राज्यनिहाय टिमींचे राज्यवार शेड्युलाची केंद्राकडच्यान कळवणी आयल्या. तातूंत गोंयचो उल्लेख सुद्दां ना. गोंयचे नाव हुवारग्रस्त राज्यांचे वळेरेंत ना जाल्यार ते खंय घालून घेतले. सेंट्रलान लिस्ट केला पण स्टेटीचे कॉम्पेन्सेशनाक टिमी धाडपाचे होम मिनिस्ट्रीन. तितून गोंयचे नाव ना. सो कशें कितें केला? प्रेस नोट काढले होम मिनिस्ट्री. केन्ना? काल पयर काढले. तितून कितें जालें? गोंयचे नाव ना धाडले सगळे स्टेटीन. गोंयचे नाव ना. ना ना, ऑलरेडी म्हाका होम मिनिस्टरान सांगला त्या प्रमाणे त्यांनी गोंयाची गोंयानूय टीम धाडटा म्हणून सांगल्या. कदाचित उरला आसतना हांव कम्युनिकेट करतां. मंगळार सावन गोंय सरकार आपल्या वाट्याची लुकसाण भरपाय दिवंक सुरवात करतलो. सुरवात पेडण्या सावन स्टेटीचे कॉम्पेन्सेशन फाल्यां दिता आमी. फाल्यां ऑलरेडी आमी हितूर पेडण्यान कार्यक्रम दवरला, कोलवाळे कार्यक्रम दवरला, बार्देशांतलो बिचोलेंतलो आमी दीन दयाळान कार्यक्रम दवरला. फाल्यां तीन कार्यक्रम हे फाल्यां ऑलरेडी डिसायड जाला. फोंड्याचो कार्यक्रम आमी परवां सकाळीं फोंड्यां दवरला. फोंड्या आनी पर दुसरो कार्यक्रम सावथाचो केप्यान जातलो. आमचो डेप्युटी सीएम थंयसर वयतलो. एट प्रेजेंट जे आसा पळय न्ही, स्टार्टींग म्हणटकीर मिनिमम 10,000 आनी वयर हाज्या वयरचे एक जो सगळो घरां जें जी मेजर म्हणलां तेंकां कितें तरी 90,000 मदत आमी ठरयल्या. मायनर घरां रिपेर जाल्यार तेंकां तेज्या घरां कितली हें जाल्यार तेज्या प्रमाणे आसा. आनी एग्रीकल्चरचें एक ऑलमोस्ट 10,000 वयरचें एक आसा. अशें जवळपास एक 7-8 लोकांक सुमार चेक जे आसा हे चेक डिस्ट्रीब्यूट केले. लुकसाणीचो अदमास 9 कोटी वयर आनी लुकसाण भरपायेक फंडात तरतूद सामकीच कमी. सरकार खंय आता रेव्हेन्यू खात्यांतल्यान आनीक भरपायेची वेवस्था करता. थोडो मार बशिल्ल्या 553 घरांक 50 लाखाची तरतूद, दरेकी 9,169 रुपया. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत दरेकी 50 लाखांची तरतूद केल्या. तांकां GDRF-तल्यान दरेकी 10,000 वेगळे मेळटले. 12 पुराय मोडिल्ल्या घरांक दरेकी 95,100 रुपया आनी GDRF-तल्यान दरेकी 15,000. जिवीत हानी जाल्ल्या दोगांच्या घरच्यांक दरेकी 4 लाख SDRF आनी 1 लाख GDRF फंडांतल्यान. शेताभाटांच्या लुकसाण भरपायेच्या फंडात फक्त 1 कोटींची तरतूद आसली. ती वाडोवन दिवपाची खंय वेवस्था जातली? ते प्रोविजन वाडोवन घेतला. प्रवाशांचो रेट आसता पळय न्हू, तो खूप कमी आसता. सेंट्रल डिझास्टराचे आसा आनी तितूर करून स्टेट डिझास्टराचे भितर पैसे ऍड करून ते दिवपाचे असे ठरलेले आसा. 22व्या ई पावणेक 20% मीन 101 कोटींक गेल्ले. उरिल्ले मिनूय पावणेर काढपाचे सरकाराचे यत्न. ई ऑप्शन झाले तितूंतल्यान जवळपास हय उरलेलो ऑप्शन केन्ना तरी परत करतले. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकार आनी ओमकार फळारी.